आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता। मुखेल खबरो विकसित भारताच्या उभारणीत युवा शक्तीची भूमिका निर्णायक आशिल्ल्याचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां। वंदे मातरम आनी तिरंग्याच्या इतिहासाचेर आधारीत खाशेल्या प्रदर्शनाचे आज पणजेंत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें। सरकार बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ह्या तत्वाचेर काम करता आनी सदांच सर्वसामान्यांच्या हिताचें रक्षण करता अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी म्हळां। रीण वेळान फारीक करपाची शिस्त रीण घेवप्यां मदीं आसपाक जाय अशें मत सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी उक्तायलां। गोंयांत 12 ते 16 ऑगस्ट मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। आतां पुराय खबरो। हर घर तिरंगा अभियान आनी वंदे मातरमाक 150 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या निमित्यान पणजेंत मिरामार ते आझाद मैदाना मेरेन आज सकाळीं भव्य तिरंगा रॅली जाली। हजारांनी विद्यार्थी आनी तरणाट्यांनी ह्या रॅलींत वांटो घेतलो। विकसीत भारताच्या उबारणीत युवा शक्तीची भूमिका निर्णायक आशिल्ल्याचें ह्या रॅलींत उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। तांणी म्हळें, 13 तारखेच्यान 17 तारीख पर्यंत तिरंगा लावचो आणि मोठ्या अभिमानान लावचो। हो तिरंगा जो आसा या देशाचो स्वतंत्र नागरिक म्हणून हो तिरंगा लावपाची गरज आसा आणि हो लायता असताना हय आपल्याक ह्या तिरंग्याच्या बद्दल रिस्पेक्ट आसा, वंदे मातरमाच्या बद्दल रिस्पेक्ट आसा। स्वतंत्र संग्रामात तेन्ना केल्ल्या स्वतंत्र वीरांनी आपले प्राणाचे अर्पण केले, पण आज म्हणजे विकसित भारत करपा खातीर आपली सॅक्रिफायस करपाची तयारी आसा हे दिवपा खातीर आम्ही हो तिरंगो माझ्या घराचेर लायला हे सांगपा खातीर हो तिरंगा लावचो। गोंय सरकाराच्या खेळां आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालयान ही रॅली घडोवन हाडिल्ली। जलसंपदा मंत्री सुभाष शिरोडकार, खेळां मंत्री रमेश दवडकार, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आमदार दिलायला लोबो, रुडॉल्फ फर्नांदीस आनी प्रेमेंद्र विष्णू शेट हांणी हातूंत वांटो घेतिल्लो। वंदे मातरम आनी तिरंग्याच्या इतिहासाचेर आधारीत खाशेलें प्रदर्शन पणजेंत आझाद मैदानाचेर कला आनी संस्कृती संचालनालयान घडोवन हाडलां। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आज ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें। नव्या पिळगेक देशाचो स्वातंत्र्य लढो, वंदे मातरम आनी तिरंग्याचो गौरवशाली इतिहास समजून घेवपाचो उलो तांणी ह्या वेळार उलयतना मारलो। आम्ही वंदे मातरम या गिताक 150 वर्सां पुराय जाता। बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांच्यांनी बरयल्ले आनंद मठ या त्यांच्या कादंबरीतले हे गीत रवींद्रनाथ टागोर हांच्यांनी राष्ट्रगीत म्हणून स्वातंत्र्य संग्रामातले गीत म्हणून त्यांच्यानी ताका नामना दिली। आम्ही पळयताले की प्रत्येक जण जेन्ना वंदे मातरम म्हणटालो तो स्वातंत्र्याचो मंत्र आसतालो। प्रत्येक जण म्हणजे वंदे मातरम म्हटले सुद्धा जरी आसत जाल्यार ताका म्हणजे इंग्रज भितर उडयताले। 17 ऑगस्ट मेरेन हे प्रदर्शन नागरिकां खातीर उक्ते आसतलें। सरकार बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ह्या तत्वाचेर काम करता आनी सदांच सर्वसामान्यांच्या हिताचें रक्षण करता। गोंय राज्य अनुसूचित जाती आनी हेर मागासवर्ग वित्तीय उदरगत महामंडळा कडल्यान रीण घेतलां, पूण तें फारीक करपाक शक्य जावंक नाशिल्ल्या आनी अनेक वर्सां सावन रिणाच्या वज्या खाला दबिल्ल्या लोकांक थाकाय दिवपा खातीर सरकारान रीण माफी येवजण राबोवपाचो फुडाकार घेतला अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आज पणजे मिनेझिस ब्रागांझा सभाघरांत गोंय राज्य अनुसूचित जाती आनी हेर मागासवर्ग वित्तीय उदरगत महामंडळान आयोजीत रीण माफी प्रमाणपत्र वितरण कार्यावळींत उलयतना सांगलें। मुखेलमंत्र्यांनी बहुजन समाजांतल्या विद्यार्थ्यांक विदेशांत उच्च शिक्षण घेवपाक अर्थीक मजत करपा खातीर मुखेलमंत्री बहुजन उत्कर्श योजना नांवाची आनीक एक कल्याणकारी येवजण जाहीर केली। आज डिक्लेअर करता असताना मुख्यमंत्री बहुजन उत्कर्ष योजना या योजनेच्या अंतर्गत एज्युकेशन लोन दिता आणि एज्युकेशन लोन अप टू 25 लाख रुपयापर्यंत ओबीसी कॉर्पोरेशनान माझ्याकडे विषय केलो की बँकेनी तोच इंटरेस्ट ओबीसी कॉर्पोरेशनानी तोच इंटरेस्ट एसटी बांधवा खातीर म्हणजे कमी इंटरेस्टान लोन मेळटा। मागीर आमकां कित्याक मेळचें न्ही। ओबीसी इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन मायनॉरिटीज आणि पर्सन विथ द डिसॅबिलिटीज या सगळ्या खातीर त्यांचं इन्कम लिमिट दवरून आयज पासून एज्युकेशन लोन हे 4% ऑफ रेट ऑफ इंटरेस्टान दिवपाचें थारायिल्लें आसा। समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी आपल्या उलोवपांत सरकार समाजांतल्या प्रत्येक घटकाच्या कल्याणा खातीर बांदील आशिल्ल्याचें सांगलें। रीण वेळान फारीक करपाची शिस्त रीण घेवप्यां मदीं आसपाक जाय अशें मत सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी उक्तायलें। आणि म्हणून आम्ही 2025 जानेवारीच्या 1 तारखेक निर्णय घेतलो। मॅनेजराक रकाद धाडलो, तुम्ही जे कर्ज दिता ते कर्जाची वसुली करपाची नियमित वसुली करपाची जबाबदारी तुमची म्हणून
या म्हज्या प्रयत्नाक आणि आमच्या अधिकाऱ्यांच्या प्रयत्नात 22,000 लोकांनी रीण घेतले, 22,000 प्लस. गोंयच्या वेगळे वेगळे क्रेडीट बँकेतल्यान 22,000 लोकां भितरल्यान 22,000 लोक जे आसात हे सामके आज रेग्युलर आसात. त्यांच्या अकाउंटात कसले प्रकार कबलत ना. या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी लाभार्थ्यांक रीण माफी प्रमाणपत्रां गृह सुरक्षा येवजणेची मंजुरी पत्रां वितरीत केली. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कांदोळे खारफुटी उद्यानाच्या पयल्या पावंड्याचें उक्तावण केलें आनी दुसऱ्या पावंड्या खातीर बुन्यादी फातर बसयलो. ह्या वेळार सुभाष शिरोडकार, मायकल लोबो आनी हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. सुमार 15 कोटी रुपयांच्या गुंतवणुकीतून विकसीत केल्लें हें उद्यान खारफुटीचें जतन, जैवविविधते बाबत जागरूकता, पर्यावरण शिक्षण आनी पर्यटन हांचें एक अद्वितीय केंद्र ठरतलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कांकाच्या वेर्ला कांका पंचायती खातीर नव्यान उबारिल्ल्या कम्युनिटी सेंटराचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार आमदार मायकल लोबो, दिलायला लोबो, केदार नायक आनी हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. नव्या सुविधेक लागून सामुदायिक कार्यावळी, सामाजीक उपक्रम आनी भौशीक मेळाव्या खातीर एक हक्काची सुवात मेळटली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्या स्वातंत्र्य दिसा राष्ट्रपती भवनांत गोंय केंद्रस्थानी आसतलें, कारण छत्तीसगड, मध्य प्रदेश आनी महाराष्ट्र हांच्या सांस्कृतीक सादरीकरणा बरोबरूच गोंयच्या चैतन्यपूर्ण लोकपरंपरांचोय हातूंत आस्पाव आसतलो. 15 ऑगस्टाक राष्ट्रपती भवनांत जावपा आशिल्ल्या स्वातंत्र्य दिसाच्या कार्यावळींत भारताची सांस्कृतीक विविधता आनी सैमाकडे आशिल्लें ताचें घनिश्ट नातें मनयतले. 4 राज्यांतले सुमार 35 कलाकार पारंपारीक नाच आनी संगीत सादर करतले. समई आनी घोडेमोडणी ह्या नृत्यांच्या माध्यमांतल्यान गोंयचें सांस्कृतीक दायज सादर करतले. गोंयचे कलाकार घुमट, शामेळ, कासाळें ह्या सारक्या पारंपारीक वाद्यां वरवीं आपली कला सादर करतले. ह्या उत्सवान हस्तकला, वस्त्रोद्योग आनी खाद्य संस्कृतीचोय आस्पाव आसतलो. हातूंत पातोळ्यो आनी दोदोल सारक्या गोमंतकीय खाद्यपदार्थांचो आस्पाव आसतलो. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त दयानंद मानोरकार हांची पुण्यतीथ फाल्यां पाळटले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, मंत्रिमंडळांतले वांगडी आनी हेर मानेस्तां सयत सकाळीं 10 पणजे पोन्न्या सचिवालया कडल्या सर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या पुतळ्यांक पुष्पहार घालतले. उपरांत 10:15 पर्वरी सचिवालय संकुलांतल्या पुतळ्याक पुष्पहार घालून श्रद्धांजली अर्पण करतले. लोकभवन कपेलांत 15 ऑगस्टाक सकाळीं 10 ते 11:30 वरां मेरेन फेस्ताचे मीस जातले. सकाळीं 9 लोकांक प्रवेश दितले. फोटो वळखपत्र दाखयल्या उपरांत भक्तांक मुखेल प्रवेश गेटींतल्यान प्रवेश दितले. फेरीवाल्यांक लोकभवनाच्या गेटी भितर स्टॉल घालपाक परवानगी आशिना, पूण तांकां गेटी भायर स्टॉल घालपाक दितले. भक्तांनी आपली वाहनां लोकभवन हेलिपॅड वाठारांत पार्क करची आनी कसले तरेचे हँडबॅग बरोबर हाडचे न्हय. सुरक्षेच्या कारणाक लागून भक्तांनी दनपारां 1 वर मेरेन लोकभवनांतल्यान भायर सरपाक जाय अशें कळीत केलां. गोंयांत 12 ते 16 ऑगस्ट मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 16 ऑगस्ट मेरेन गोंयांतलें चडांत चड तापमान 31 ते 32 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 ते 26 डिग्री सेल्सियस मेरेन आसतलें अशी शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. गोंय बुद्धीबळ संघटना, बार्देस तालुको बुद्धीबळ संघटना आनी भारत विकास परिशद गोंय फांटो हांणी जोड पालवान आयोजीत केल्ली 13 वर्सां पिराये सकयली अखील गोंय रॅपीड बुद्धीबळ सर्त विहान तारीन जिखली. तिसवाडींतल्या विहानान 7 फेरयेंत 7 गुण मेळोवन वस्तादपण जोडलें. निमाणी परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. विकसीत भारताच्या उभारणीत युवा शक्तीची भूमिका निर्णायक आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोंयांत 12 ते 16 ऑगस्ट मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी इतल्यान खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25.